इश्टानो, आयज आमी हळसाण्याची उसळ कशी करतली ते शिकपाक आसा। ही उसळ तुम्ही सकाळची ब्रेकफास्टाक दिवं शकता किंवा एज अ इवनिंग स्नॅक पासून तुम्ही खावं शकता। ही उसळ करपाक लागून सगळ्यान पयलीं हळसाणे कुकरान आमकां शिजोवपाक जाय। ताच्या उपरांत हांव हांगासर एक कायल घेता आनी ताच्या भितर इल्लेशें तेल घालता आनी हांगासर सासवाची फोडणी मारता। ह्या तेलान जशी ही सासवां नाचपाक लागली हांव हांगासर सुक्यो मिरसांगो घालता। तुम्ही जाय जाल्यार ओल्यो मिरसांगो पासून घालूं शकता। सुक्यो मिरसांगो घालच्या जाग्यार तुम्ही ओल्या मिरसांग्याचो पासून वापर करूं तुम्ही शकता। ताच्या उपरांत ह्या फोडणेन हांव आतां उकडलेले हळसाणे घालता। सायडीकूच कुकरान हे हळसाणे उकडून घेतलेले। इल्ले इल्ले करून ह्या कायलीन आतां आमकां उकडलेले हळसाणे घालपाक जाय आनी सायड बाय सायड आमकां ही कायलीन जे हळसाणे आसा ते धवळोवपाक पासून जाय। तुमकां जर हे हळसाण्याचे तोंडाक मातशें पातळ करपाक जाय जाल्यार तुम्ही हांगासर इल्लेशें उदक घाला आनी परत आनी एकदां हे सगळें कितें आसा तें आमी मिक्स करून घेवया। ताच्या उपरांत हांव हांगासर इल्लेशें ओलें खोबरें घालून घेता। ओलें खोबरें ना जाल्यार आमचें जेवण इनकम्प्लीट। परत आनी एकदां ढवळून घेवया जेणे करून हे जे ओलें खोबरें आसा ते हळसाण्या वांगडा बरें मिक्स जातलें। ताच्या उपरांत तुम्ही हांगासर इल्लोसो हळदीचो पावडर घाला आनी मीठ घाला। हांवें हांगासर इल्लोसो गरम मसालो घातलेलो आसा। तुमकां जर मातशें तिखटसाण जाय जाल्यार तुम्ही गरम मसालो घालूं शकता, नाजाल्यार तुम्ही हो स्टेप स्कीप करूं शकता। पूण गरम मसालो घातलो जाल्यार तुमकां मातशी ही उसळ तिखट लागतली। अशीच तुम्ही चण्याची उसळ पासून करूं शकता। हळसाण्याच्या जाग्यार तुम्ही चण्याचो किंवा मुगाचो वापर करून दुसरी आनी एक उसळ पासून तयार करूं शकता। हांगासर ह्या उसळीक मातशी आंबटसाण येवपाक लागून हांवें हांगासर इल्लीशी आमटाण घातल्या। परत मातशी ही उसळ आसा ती ढवळून घेवया आनी मातशा वेळान तुमची ही उसळ आसा हळसाण्याची ती रेडी जाल्लेली आसा। तुमकां ही उसळ पळोवन रूच येयली कितें? जर रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्तां आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका आनी हो व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करा ना।